There has been complete intelligence failure in the terrorist attack on tourists in Jammu. Now we cannot blame Indira Gandhi and Nehru. There is complete failure of law and order in Goa, social activist Tara Kerkar said. सगळ्यात पयलीं हांव दुःख व्यक्त करता की पुलवामाक जे ट्युरिस्ट गेल्ले आमी आमच्या इंडियेचे भाव भयणी जे ह्या इन्सिडेंटान पळय म्हणजे हांव म्हणटा हांकां खूनूच हो पळय खून जाला तेंच्या फॅमिलीक हांव तेंचे दुख्खान सहभाग आसा आमचे सगळ्या ट्रस्टा वतीन हे अशें घडोवंक जायना कोणूय ट्युरिस्ट लोक खंयी भोंवपाक वता आनी तुमी पळयल्या की ह्या पुलवामाचे काश्मीरा प्रत्येक स्टेटीच्या लोकांक मारल्या बॉम्बेच्या लोकांक मारल्या हैदराबादाच्या लोकांक पंजाब म्हणजे प्रत्येक स्टेटीचो लोक ही हांकां इन्फॉर्मेशन कोणें दिलें की खंयचे खंयचे स्टेटीचे लोक थंय पावल्या म्हणून आनी तुमी एक बारीक पळयलें जाल्यार हिंदू आसा तो म्हणटा तूं राम म्हणून मारता मुस्लीम आहा तो तूं रहीम म्हणून मारता म्हणजे कितें चल्लां हें चल्लां कितें 56 चौडा का 36 कितें म्हणटा तूं न्हू 56 इंच छाती आपली छाती इतली रुंद आसा आपूण इतल्या रुंद छातीचो अशें म्हणून झेत मारता ना खाऊंगा ना खाने दूंगा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ ये अभियान वो सबको साथ लेके सबका विकास सबका साथ हे सगळे पळय बंडला मारता हे सगळे पळय करता सरकार सारको काबार जाल्लो आसा सरकाराक खंयसरूच नियंत्रण केल्लें ना पाकिस्तानाचे लोक हे भितूर येता कशे पयलीं पळयलें बॉम्बे तुका भेंडी बाजारान तेंचे लोक आसा क्राफ्ट मार्केट आसा तेंचे लोक आसा आतां फाटलो तो कसाब येयलो तो खंयसून येयलो गुजरातासून येयलो तेन्ना चीफ मिनिस्टर कोण आसलो म्हणजे हेंचे सगळे पयलीं पासून तेंच्या वांगडा तालमेल आसा काय कितें अशेंय दिसता बारीक अभ्यास केलो जाल्यार खंयसर हेंचे आनी कशे येता आनी कित्याक लागून हे लोक मारामारी करता 370 थंय लायलो कितें उपयोग जालो आतां हे कोणे केले हेकाय बी कितें सोनिया गांधी इंदिरा गांधी नेहरू इनोल आसा काय कितें हेंचे फक्त एकूच दिसता आमकां की खंयचे जर कितें येयले जाल्यार काँग्रेसवाले सामील आसा तेजे सामील आसा अशें करून कितें तरी करून हे लोक नाटक करता आपले कितें तरी धापून दवरपाक हे लोक अशें करता ओपोजिशन आसा तांकां तर लजूच ना तेंच्यांनी सगळी हेंच्या वांगडा लज भाजून काडल्या अशें दिसता खंय येदो व्हडलो क्रायम जाता फाटल्या दिसांनी पळयना आमच्या गोंयानूच 4 बॉम्ब आसा म्हणून पळयले हायकोर्टान बॉम्ब हेडक्वॉर्टरान बॉम्ब आनी खंयसर बॉम्ब हे बॉम्ब आहा म्हणून येयले खंयसून येयले कशे येयले कितें अभ्यास केलो तुमी कोणी हे अफवा पळयलेली विचारले तुमी ना कारण तुमी तुमच्या खुर्चीचे आनी हाजेचो बटवो लागीं करपाक रोड सगळे काबार करपाक रोडाचे एक्सटेंशन हे एक्सटेंशन ते एक्सटेंशन करपाक तुमी मेल्या तुमकां खंयच पडलें ना अरे तो धेपो तेज्या घरान तेज्या जाणट्या मनशा हातापांया बांदून दवरले बांदून दवरून तेज्या घरांतली लूट केली आतां कितली लूट वेली ती आमकां हे ना पण लूट केली जो मनीस तुमकां इलेक्शना वेळार पयसो भितर तेज्या जाणट्या मनशांक थंय बांदून दवरली